हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें। हांव आज तुमकां वेज कुर्मा करून भाजी करून दाखयता, वेज कुर्माची। आनी हांव तितून मशरूम घातले, म्हाका लायक मशरूम अशें घालपाची तशें करून। ओके, आतां हांवें वेजिटेबल हें कातून दवरलां, मातशें करून लांबयेन कातोले। तुमकां जाय तशें करून तुमी कातोवपाचे। कॅरट कातोले, बटाटे हांवें 2 घेयल्याय, म्हळ्यार कातोलो न्हय कित्याक ते मागीर काड पोटाय म्हूण। ओके, आनी फ्रेंच बीन घेयल्या। फ्रेंच बीन हांव चड घायना, म्हळ्यार थोडी घेयल्या, ते अशें करून लांबयेन कातोल्या। चोण घेयल्याय फ्रोझन ग्रीन पीस। ओके, आनी मशरूम घेयले। मशरूम हांवें ते साफ करून तेची स्कीन काड धुवन करून साफ करून दवरले। ओके, आनी तेका पासत हांवें आतां सोय घेयल्या, 1 नाल्लाची, इल्लोसो आल्या घायला, आनी 5 बोया हांवें लसूण घेयल्या, आनी 1 लांबेची तेली सांग घेयल्या। आनी हितून हांव आतां इल्लो ओड्डी पीठ घातां, आनी तें सगळें हांव बारीक वांट्टोलें। आनी हेर कितें जाय तें हांव मागीर फोंडां घातोलें। आतां हांवें हाफ स्पून असो हें घेयला, हळदी पावडर घेयला, आनी तितून फोंड मारपा न्हू हांवें 2 बारीक पियाव घेयल्याय, ते हांव फोंड मारतोलें। आनी तेदो फोंडां कितें कोत्ता तें हांव दाखयतां। आतां हांव हें आंटपा वयतां, तें हांव आंटून घेतां। आनी हितून आंटपा न्हू हांवें काजू बी घेयल्या, हेचोय काजू बी आहाय त्यो हांव हितून वांटपा घातोलें। आतां सोये बाराबर वांटूंक घातां, आनी तें हांव बारीक वांट्टो, मातशें बारीक वांटून घेतोलें। आतां न्हू वचो मसालो आंटून घेयला, अशें करून बारीक वांटून घेयला सोय। ओके, आतां हांव फोंड दवरूंक वयतां। आतां हांव न्हू फोंड मारून दवरतां, तेल घातां, कायल तापोवन मुगेली। आतां हांव तितून 1 बे लिव्स घेयला, 1 बे लिव्स घेयला, 1 इलायची घेयल्या, आनी 4 लॉंग घेयले, आनी स्टार फूल न्हू, आनी तितून बी आसता ती काड्या हेचो अशें करून। तितून ते स्टार फुलाचे 4 पाकळे घेयले। ओके, ते मातशें भाजून घेता, मातशें रोस्ट कोता, आनी तितून हांव पियाव सोटा, पियाव घातां। आतां तितून पियाव कातोल तो हांवें तो कातून भाजून करून घेता। आतां हांवें न्हू काजू बी घेयल्यात, कोण मुगे भाजोलें, कांदो भाजोन येयला। आतां हांवें बी घेयलो हाय काजूच्यो, त्यो हांव तितून मातशें तोडसून काडटां। आतां न्हू हांव थोडोसो काश्मीरी चिली पावडर, तो काश्मीरी पावडर तो थोडोसो घातां, हाफ टी स्पून असो घायला। ओके, आनी न्ही जिऱ्या पावडर घेयला, हाफ टी स्पून असो जिऱ्या पावडर घेयला। सुके न्हू कोथबिरी पावडर घेयला, धनिया पावडर तो 1 स्पून घेयला। ओके, आनी न्हू आतां मातशें रोस्ट कोत्ता। आतां न्हू इल्लेंशें उदक उडयता हांव तितून, आनी भाज मातशें तोडसून घेता, मातशें मेळून घेता, इल्लेंशें उदक घायला। तो मसालो ना जाल्यार करपोत मागीर, तेका लागून। आनी आतां कॅरट घायले, धुवन करून दवरले हांवें, धुवन करून दवरलोले। आतां बीन्स घायल्या, बीन्स घातां। ओके, आनी आतां न्हू ग्रीन पीस आहाय ते फ्रोझन आहाय, माय उदकान दवरले, तेय घातां तितून। मिक्स केला, आनी आतां तेका हांव न्हू म्हाका गरम केटलां उदक आहा, तें उदक घालून हांव तें मातशें बॉयल करून दवरतां। ओके, हांवें आतां उदक घेयलां, हें मातशें न्हू हांव बॉयल जातरी हांव मीठ घात तितून, मीठ घायलें म्हणटरी हांव मातशें बॉयल जातरी मागीर बटाटे घातोलें, कित्याक न्हू बटाटे मागीर ते रोकडे चड मोव जाताय, तेका लागून हांवें हें उदक घायलां आतां। आनी आतां तितून हांव मीठ घातां,
आतां न्हू हांव मीठ घातां, तुमगे भाजी प्रमाणे तुमी मीठ घालपाचें. ओके. आनी एक न्हू बॉयल येयलें तशें हांव मागीर बटाट घातलें. आतां हांव धांकून तें हें करून दवरतां, एक खरको पुसान दवरतां. आतां न्हू हें शिजपा लागोलें हांवें बटाट उदकांत काडून हाडले आनी हांव तें आतां घातां. कित्याक ते बटाट मागीर रोखडे जाताय, तेका लागून हांव मातशें एक खरको पुसान रावतां ते बटाट घालपाक. ओके. मिक्स मारतां आनी हांव मातशें तें भाजी शिजपुसां मातशें शिजयतां. आतां न्हू मुगेलें सगळी भाजी शिजोवन जाली चयल्या कोटा आनी तोपूनय तुमकां हांव दाखयतां. बटाट शिजलो म्हणटरी जाली, बटाट शिजलो. ओके. आतां हांव तितून न्हू मशरूम आहाय चोय तीं घातां. काट केलो हांवें मशरूम आहाय तीं घालून मातशें कोता. आतां हांव हेज मसालो उडयतां, किचन किंग मसाला तो इदोसो हांव घातां एका कुर्मा भाजेक. हांव तो यूज कोतां इदोसो, कित्याक आनी दुसरो ना तुमको ना जाय तुम गरम मसालो इदो उडोवपा जाता. ओके. हांव तो किचन किंग आहा तो घेतां. हांवें आतां किचन किंग मसाला हो 1 स्पून घेयला आनी हांव तो मातशें मिक्स कोतां तितून. आनी म्हाका न्हू कुर्मा भाजी मशरूम घालीत म्हाका बरी दिसोता. हांव ऑर्डरी बी आहली हांव घायना, घरा हांवें घायल्या. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान घालूं जाता, ना जाल्यारय घालूं जाता. म्हणजे घायनासतना हांवें कुर्मा भाजी करूं जाता. पूण आमकां घरा आतां आसतना हांव एशें कोन्न कोतां. केन्नाय एशें कोन्न करीत जाल्यार न्हू बरो टेस्ट एसो लागो तेसो आनी डिफरंट जाता अशी, तेका लागून. ओके. आतां ती हें जाली न्हू. आतां हांव तितून वांटलो आहा तो मसालो घातां हेजो. उदकूय हांव गरम केलो आहाय केटलां. तें उदक गरमूय घातां कित्याक ती भाजी मागीर इजलोल्या भाशेन दिसता न्हू एशें कोन्न. आनी तुमगे हेजे प्रमाणे तुमकां तीख कितें करून जाय ती तुमी चोवपाची, कित्याक आमी चड तीख खायना म्हणटरी हांव चड तीख दिस्तू घेतां. ओके. तीखसाण हांव दिस्तू घेतां. आनी उदक जाय उदक घातां न्ही. आतां अशें करून तेजो कलर जाला. म्हाका ऑर्डरूय बी आसताय, तेदो हांव ऑर्डरीकूय अशें करून दितां. आतां न्हू तेका हांव आतां इल्लें मसाल्याचें मीठ घातां, कित्याक हांवें भाजयेक घायलोलें इल्लें मीठ तेका जायें. मिठा उणें आहा तुमच्यान तें चोयन तुमगे टेस्ट प्रमाण तुमी मीठ घालपाचें. ओके. तुमगेली ही भाजी रेडी जायत येयली. तुमकां पातळ हांव चड पातळशी दवरलें ना, तुमकां जाय ते भाशेन तुमच्यान करूं जाता. ओके. चड पातळ हांवें केलो ना. आतां हांव न्ही इदी जिते कोथबीर उडयतां हातून. तुमगे भाजी रेडी जाली. आतां उदोय हांव बंद कोतां. ओके. आतां मुगेली कुर्मा भाजी रेडी जाल्या. तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय. थँक्यू फ्रेंड्स. बाय फ्रेंड्स.